प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 9 विसवोर वोड 44 ते 45 पर्यंत. लूक चॅप्टर 9 वर्सेस 44 to 45. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजू करतालो तितले विशीं सगळ्यांक अजाप दिसताले तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्रायेन तुमी ही उतरां घोट मनान दवरात. मनशाचो पूत मनशांच्या हातांत पडचो आसा. पूण ताणें सांगलें ते समजूंक नात. पूण ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानांत तें लिपोवन उरलें. आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय तांकां भें दिसतालें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान फकत 2 वडी आसात. आनी आयच्या शिवर्तमानान जेजू आपल्या मोन्ना विशीं परत उलयता. म्हणजे देवाचें उतर आमकां सांगता की जेजू आपल्या शिसांक आपल्या मोन्ना विशीं हाचे पयलीं उलयल्लो. देवाचें उतर आमकां सांगता की जेन्ना जेजून आतां तांकां परतून सांगलें आपल्या मोन्ना विशीं, तांच्या गिन्यानान तें लिपून उरलें आनी ताचे विशीं तांकां विचारपाक पासून भेन दिसताली. म्हणटच भाव भयणीनो, हें जेजू परतून तांकां कित्याक सांगता आपल्या मोन्ना विशीं? तो म्हणटा, चोत्रायन तुमी ही उतरां घोट मनान दवरात. मनशाचो पूत मनशाच्या हातान पडचो आसा. भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना ह्या संवसारान येयल्लो, तो कित्याक येयल्लो? पासय घेवंक ना, बिश्तो मुदास करपाक वचोंक ना, येवंक ना. तो येयल्लो मनशा कुळाची सरवण करपाक, आमचें दारोण करपाक. आनी जेजू जाणो आसलो जेन्ना ह्या संवसारान तो येयल्लो मरपाक. भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारान मरपाक येयल्लो. पूण आमी कितलीं जाणां ह्या संवसारान आमी कोण आमकां सांगीत जाल्यार एक दीस तूं मरतलो, दोतोर सांगता मरतलें म्हणून आमकां कितली भिरांत येता. आमी भिरांतीन उरता कित्याक आमकां मरोंक नाका. पूण भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारान कित्याक येयल्लो? तो येयल्लो आमचें दारोण करपाक. तो येयल्लो आमकां सुटका दिवपाक. तो येयल्लो आमचो जागो खुर्सार घेवन मरोन आमकां एक तारण दिवपाक. आतां भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, जें जेजून खुर्सार आमचे पासत केलां, ताणें आपलें रगत व्हायलें, जेन्ना ताजेर आमी भावार्थ दवरता, आतां स्वर्ग आमकां उक्तो जाता आनी आतां आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या म्हणून ह्या संवसारान आमकां सगलें देवाचें आमकां फावो जाता. पूण भाव भयणीनो, ही जाणवाय ओ ही म्हायती ओ हें उतरां जी जेजून आमकां सांगलां, हो पवित्र पुस्तकाचेर बरयलां, हाचेर आमी नियाळ करिना जाल्यार, ही आमकां सजमणी ना जाल्यार आमी भिरांतीन उरतले. जेन्ना जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, चोत्रायन तुमी ही उतरां घोट मनान दवरात. मनशाचो पूत मनशाच्या हातान पडचो आसा. म्हणजे जेजू सांगता तांकां की तो आतां मनशाच्या हातान पडोन ताका जर्मण मारतले आनी ताका जिवेशी मारतले खुर्सार. आनी भाव भयणीनो, हे जे 12 शीस जेजूचे आसले, विचून काडलेले शीस, ते आतां भियेतात जेजूक विचारपाक, खरे सायबा तूं आतां मरतलोय आमचे बसत? म्हणजे मरतलोय जाल्यार आतां आमी एकसुरे उरतले, हें विचारपाक ते आतां भियेतात. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा, आमी केन्नाच एकसुरी ना. कितले फाटी आमी चिंता की म्हाका म्हज्या भुरग्यांनी सोडलां, म्हजो घरकार मेला, म्हज्या फॅमिलीन म्हाका सोडलां, हांव एकटीच आहा. पूण खरें म्हणल्यार जेन्ना हांव जेजूचेर भावार्थ दवरता, तो म्हाका आपलो पवित्र आत्मो दिता आनी म्हाका केन्नाच सोडिना. आनी देखून भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा आनी खरेपणी आमी जेजूचेर भावार्थ दवरला, आमी खरेपणी क्रिस्तांव जाल्या, आमी भावार्थी जाल्या, तो आमकां केन्नाच सोडिना. तो आमकां एकसुरे केन्नाच सोडिना. पूण तो आमच्या सांगात आहा मरो पर्यंत, सासणाच्या सासणाक. आनी भाव भयणीनो, कितले फाटी आमी जो कोण आतां समजा एक माय आहा वा एक पाय आहा,
तांकां एक ल्हान भुरगें आहा तांकां ती भुरगीं सोडटात ल्हान भुरगीं सोडटात मरपाच्या तोडीर ती चिंतात अरे हे म्हज्या भुरग्यांचें कितें जातलें ती हांव आतां मरोन वेतलीं भुरग्यांचें कितें जातलें भुरगीं आतां कशीं समजा खंय काजार जातलीं कोण तांकां पळयतलो आनी आमी हो हुस्को घेता हांव कित्याक आमी समजना की आमी आहात म्हणून देव तांकां तांचो कुयदाद करता म्हणून पूण भाव भयणीनो देव आमचो आमच्या भुरग्यांचो मोग आमचे ओन करता गॉड लव्स आवर चिल्ड्रन मोर दॅन वी कॅन लव आवर चिल्ड्रन कितले फाटी आमी चिंता सायबा म्हज्या भुरग्यांचें कितें जातलें म्हज्या सोयऱ्यांचें कितें जातलें म्हज्या घराचें कितें जातलें म्हज्या भांगराचें कितें जातलें म्हज्या भाटांबेसांचें कितें जातलें भाव भयणीनो मोरच्या तोडीर असल्यो वस्तू आमी चिंता आमी खीम येतल्या मोत्तकूच खरेपणी आमी जेजूचेर बावर दवरला काय खरेपणी आमी जेजून आमचे पासून खुर्सार कितें केलां तें ताजेर आमी चोत्राय दवरता काय वा आमी फकत चोत्राय दवरता ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर आमी आमच्या भुरग्यांचें कितें जालें देव आमच्या भुरग्यांचो मोग करता आमचे ओन आनी देखून भाव भयणीनो आमकां कसलीच भिरांत घेवपाची गरज ना आमकां कसलोच हुस्को घेवपाची गरज ना आमकां जाय फकत चोत्राय आमची जेजूचेर ताच्या उतराचेर दवरपाक आनी सदां काळ जेन्ना आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता ताचें उतर आमी दुसपट्ट्या जिवितांत पाळटा आतां भाव भयणीनो सगळें देवाचें आमकां फावो जाता आयज आमी खेरीत भाशेन एक नियाळ करुया एक शांत जाग्यार वचून आमी नियाळ करुया आनी आमकांच विचारुया खरेपणी ह्या संवसारान आमी आसा खरेपणी देवान म्हाका जें फावो केलां म्हाका कितें म्हाका एक काम दिलां तें हांव करतां काय जेजू ह्या संवसारान आमचे पासून मरपाक येयल्लो तो खुर्सार गेलो आनी आमची सोडवण केली तेच भाशेन देवान आमकां जेजू वरवीं आमकां विचून काडल्यान आनी आमकां देवाची भुरगीं केल्यान म्हणटच आमी आतां देवाची भुरगीं जाल्यार देवान आमकां एकल्याक भावार्थीक एक काम दिलां हें काम आमी जाणो कितें करपाचें तें आमी जाणो आमी हाचेर नियाळ केला काय जेजू आपले पवित्र पुस्तकाचेर चोत्राय धरून शिकोन ताका कळ्ळें की ताका सोनीच्या बापान ह्या संवसारान आमच्या सोरोणी पासून धाडलेलो पवित्र आत्म्या उदेशी आपलें काम करपाक तेच भाशेन भाव भयणीनो आयज थान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया देवाचें उतर शिकोया जीं जाणां आजून पासून वाचूंक जायना आयकोंक जायना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक ही सजमणी दिवपाक आमी तांकां सांगुया बाबा म्हाका सांग कशे भाशेन हें उतर की म्हाका सजमणी दी ज्या दिसा आमकां सजमणी वता जेजून आमचे पासून खुर्सार कितें केलें तें आमचो आत्मो जेजू सारको जाता आनी आतां पवित्र आत्मो आमकां ती जाणवाय दिता ज्या भाशेन खारवी लोक शिकोंक ना जेजून तांकां विचून काडले आपले शीस तेच भाशेन भाव भयण जाणवाय आनी शिकलेले मनशांक जे देव आपल्या राजवटकेन घेना पूण कोणाक घेता सादारण म्हणजे सिंपल लोकांक घेता म्हणजे जो लोक खारवी आहात शिकलेले ना कित्याक पवित्र आत्म्या उदेशी ताज्यान आपलें काम आमच्या वरवीं करूंक जाता हेंच करपाक आयज तान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया देवाचें उतर शिकोया देवाचें उतर आयकून तें उतर पाळून आमी जें देवान आमकां फरमायलां जें आमकां ताणें येवजिलां तें आमी करूंक आयज तान आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरवंडरा जेजूची कृपा आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.